Social activist Tara Kerkar has declared that the false case filed against her by two NGOs by using the woman she had sheltered has been dismissed by the court. It was alleged that Tara had kidnapped a woman and sold her in 2021. She also alleged that a minister was involved in framing her because she was speaking against the government. पण दोन NGO स्वताक शाणी समजपाची असली बायलां दोगा फुडें सरोन म्हाका फोनान घालपाचें चिंतलें पण कितें जालें कोर्टान आतां ऑलरेडी ऑर्डर दिली की हेतून कांयच तथ्य ना म्हजेर किडनॅपिंगाचो आरोप ना म्हजेर कसले आरोप आसा इवन म्हाका जजान इतलें सुद्दां सांगलें स्टार्टिंगून म्हाका जजान सांगलें की तुजेर हो आरोप आसा हेतून एकूय अशें ना म्हाजो आदोगाद कौतुक रायकर आसलेलो तेणें चार्जशीट हें करतना आर्ग्युमेंट केलें तेन्ना तेतून कांयच उरोंक ना अशें म्हणून सांगलेलें तुका जाय जाल्यार हायकोर्टान वच म्हणलें त्या वेळार जुईजाक हांवें सांगलें म्हाका हायकोर्टान वचपाची गरज ना कित्याक हे कृत्य तेंच्यांनी म्हाजेर घातलां तेतून हांवें कांयच करूंक ना पूण हांव हांगासरूच जितली विटनेस येता तांकां म्हाका पळोवपाक जाय विक्टीम कोण आसा ती पळोवंक जाय दोन NGO म्हणून झेत मारपी दोन मिनिस्टर आसा तेंच्यांनी येवन फुडें सांगोनी की हो हे केलां कितें प्रूफ जेन्ना म्हाका चार्जशीट दिलो तेन्ना अक्षरशः कांयच तेतून नासलेलें आज केसूय ती पोक जाल्या आनी त्या बायलेची ह्या दोन NGOनी वाट लावन दवरली पयशे दिता म्हणून सांगलें तिका म्हाजेर केस घालपाक ते तिका दिवंक ना तिची घोवाची केस हांवें तिका घातलेली तिका रावपाक जागो दिवचे तिका मेंटेनन्स दिवचे गोवान ह्या केशी बरोबर तिका सगळे भायर मारून ना तिका घर दिवंक ना तिका मेंटेनन्स दिवंक अशा ह्या बायलांनी वाट लिली म्हाज्या केशी उपरांत कितली तरी भुरगीं पोतयेन मेळ्ळी कचऱ्यान मेळ्ळी गटरान मेळ्ळी जाल्यार ह्या दोन बायलो NGO पळय आसलेले तांकां दिश्टी पडले ना